आज आमी तुका तोयार लेकूच दाखयता। तशेंच ह्या जंगलांसून ह्या दोंगरांसून आमी जेन्ना भितर सरता तेन्ना आमी खुबशे पयले मेडिसिनल फ्रुट्स ह्या जाग्यार लागलेले आसा। आनी सद्या आमी ह्या दोंगरांसून जे गांवकार आसा ते हांगासर चिंबोलचे ते कित्या खातीर झगडटा, कित्या खातीर कितें राखपाक सोदता, तेंचें अस्तित्व कितें राखपाक सोदता हे तुमकां आमी दाखयता। सद्या आमी जे विशय ह्या हितून गाजून उरलेलो आसा तो विशय म्हणजे तोयार लेक। आज आमी तुका तोयार लेकूच दाखयता। तशेंच ह्या जंगलांसून ह्या दोंगरांसून आमी जेन्ना भितर सरता तेन्ना आमी खुबशे पयले मेडिसिनल फ्रुट्स ह्या जाग्यार लागलेले आसा। तशेंच म्हाज्या सायडीक तुम्ही पळोवंक शकता हे जे झाड आहा हे तेरफळां आनी आसाळे, चुन्नां, काण्णां आनी बाकीचे भरपूर कितें कितें आहा ह्या दोंगरांनी। आनी सद्या आमी ह्या दोंगरांसून जे गांवकार आसा ते हांगासर चिंबोलचे ते कित्या खातीर झगडटा, कित्या खातीर कितें राखपाक सोदता, तेंचें अस्तित्व कितें राखपाक सोदता हे तुमकां आमी दाखयता। आतां सद्या हांगा मेडिसिनल प्लांट आमी पळोवपाक शकता हांगा दोंगरांनी। आनी भरपूर कितें कितें आहा, काजरो आसा जे जे गणपतीक आमकां माटोवपा खातीर बांदपाक मेळटा ते सगळे हांगासर ह्या दोंगराचेर मेळटा। आनी ह्या दोंगराचेर मेळप म्हणजे सगळे पळया, हे पळया तुमकां परत एकदां दाखयता काजरो, हो पळय काजरो हो जागा। सो आमी सद्या जे लोक चिंबोलचे लोक झगडटा आपले हक्का खातीर ते म्हणजे आपले जे लेक फ्रेश वॉटर लेक ती म्हणजे तोयार लेक। आमी आयज थंय येयलेले आसा, तुमकां एक्सक्लुझीव परत एकदां दाखयता। ह्या लेकाचेर आमी पावलेले आसा आनी ही जी तुमी लेक पळोवंक शकता हांगासर आमी तुमकां दाखयता। हांगासर जायती रानवटी जानवरां तशींच बर्ड्स तशेंच इगल बाकीचे भरपूर कितें आसा हे दाखयता तुमकां। पळया थंय कशे तरेन लेक आसा ती तुमकां दाखयता आमी। तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7 आमी त्या जाग्याचेर आसा जे चिंबोलकार झगडटा ह्या आपले लेका खातीर। बट आतां CMा कडल्यान तांकां आश्वासन गावलेलें आसा जो प्रोजेक्ट आसा तो खंय ना खंय स्क्रॅप करतले आनी जे सोमारपेरेन तांकां कळयतले कशें हें जातलें तें। पळया तुमी दाखयता तुमकां। हे जे आमी तुमकां दाखयता हांगासर हेतून पळोवंक शकता हे फ्रेश वॉटर, हे एकदम क्लीन वॉटर जे राखून दवरपा खातीर हे जे उदक ग्रावंड वॉटर म्हणटा पळय ते फ्रेश वॉटर हांगासर स्टोर जाता। जर ही लेक नासली जाल्यार पणजे ना जाल्यार सगळ्या कडेन बुडटा आसले। हे स्टोर ही बायोडायवर्सिटी इको सेन्सिटीव झोन हेजे खातीर चिंबोलचे लोक झगडटा। हे जे आमी काल प्रोटेस्ट पळयले ते कित्या खातीर न्हू म्हणजे फक्त म्हणजे हे लेक वाचोवपाक। आनी ह्या ज्या लेकाक जर पळयत जाल्यार आमी ह्या लेकाचेर जर पळयत जाल्यार खुबशे रानटी जानवरां तशेंच पक्षी बर्ड हे सगळे हांगासर येता उदक पिवपा खातीर। आमी जेन्ना येयले आमकां एक कोलोय दिश्टी पडलो त्या वाटेन, तो जर आमी पावले त्या टायमार तो हांगासून पळोन गेलो। सो पळोवंक शकता हांगा कितली शांतताय लेका कडेन हे ते आयडेंटिटी दवरपाक सोदता। हो तोयार लेक म्हणजे आज काल पासून न्हू, हांगा पोर्चुगीज टायम जेन्ना पणजेन आकाल पडलो उदकाचो त्या टायमार हांगासून उदक ह्याच लेकांसून ह्याच थंयसून हे आमी पणजे जेन्ना पोर्चुगीज टायमार पावले आनी त्या वेळार दुश्काळ पडलो त्या वेळार हे जे लेक हांगासून उदक सगळ्यांक पावयल्लें आनी तेंची जी तान आहा ती भागयल्ली। परत तुमकां एकदां आमी दाखयता हे सायडीकसून। जनावरां हांगा येता ह्या हेचेर
मागच्या फुडें या. त्या टायमाचे जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर आजुनूय ती पोर्चुगीज टायमाची पायपलायन त्या वाटेन आसा. अजुनूय त्या वाटेन दिसता अजुनूय त्या टायमाची पायपलायन. सो पोर्चुगीज आसले हे हांगासर तांकां वॉटर गावल्ले, फ्रेश वॉटर जे पिवपा खातीर तांकां येताले. तर हांगासून ते सप्लाय करताले पणजे खातीर. हो एक सादो न्हू, हो एक हिस्टॉरिकल लेक म्हणपाक शकता आमी. हितून जायती नुस्तीं आसा. पळय, जर तुमकां पुरावे जाय जाल्यार पळय हे गाय, तेजे शेण सुद्दां हांगा आसा. जे गाय हांगासूर येता दाखया परत एकदां. हे जे पळोवंक शकता हे शेण, हांगा खुबशीं जनावरां येता, हांगासर भरपूर हे येता. परत एकदां आमी तुमकां लेकार घेवन वयता. हांगा नुस्तीं दिश्टी पडटा आमकां ह्या लेकार. आनी हे जे उदक आसा खूब फ्रेश आसा. आनी हे ग्रावंड हे वाचोवपाक तयार लेक जे आमी पळयत जाल्यार चिंबलकाराचे गांवाचे जे पुर्वजांनी तेंच्यांनी वाचून दवरलेले हे लेक, हे वाचोवपाक सोदता. जेन्ना एक कसलो प्रोजेक्ट येतलो आनी तेजे दुशीत उदक, दुशीत जाल्ले ते ह्या हितून पावतले आनी हे नश्ट जातले, हेज्या खातीर चिंबलकार वाचयता. सो आमी आयज तुमकां दाखयले हे तयार लेक चिंबल. हांगासर तुमकां दाखयले कशे तरेन बर्ड्स सो आमी तुमकां सारको ग्रावंड रिपोर्ट दाखयलो. हांगासर आमी दाखयलें कित्या खातीर चिंबलकार झगडटात ते. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.